दिवसापासून भारतीय जनता पार्टीचो उमेदवार रितेश नायक हाणें फॉर्म भरले आणि तो आज पर्यंत आमचो काल पर्यंत 5 पर्यंत जो प्रचार जो आशिल्लो तो प्रचार सामको तेंगशेर पाविल्लो सामको आनी इल्ले इल्ले करून आमचो ग्राफ जो आसलो वाडत आमचो इतले पर्यंत पावलो की ते सभेच्या एका दिसा पयलींची सांगता महाराष्ट्राचे मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस तेय आयले आणि तांणी ह्या जनतेक हांगा फोंड्याच्या नागरिकांक संबोधीत करून आनी इल्ले आमकां बळगे दिवन ते गेले आणि कोणाकच म्हणजे कांयच कल्पना आसना कोर्टान मॅटर चलतालो पण तरी आसतना आर्ग्युमेंट्स हाजे पयलीं जाल्ले 3 दिसां पयलीं आणि ताजे नंतर आज हो निर्णय आयलो अचानक आणि खरें म्हळ्यार सगळें हो शॉकिंग एक कायद्याचेर आमी कांय उलोवंक शकना कोर्टाचेर आमी कांय उलोवंक शकना पण जें जालां तें खरें म्हटल्यार शॉकिंग आनी दुर्दैवी आसा आणि आमी प्रचंड बहुमतान आमी हांगा जिखतले हे त्या दिसा सांगिल्लें मदीं सांगिल्लें आनी आतांय आमी त्याच नेटान आमी तितल्याच उर्बेन तितल्याच हातून आमी काम करतले खरें म्हळ्यार इतले कार्यकर्ते हांगा रावले ठाण मारून रावले वेगवेगळे आमदार मंत्री जावं किंवा बाकीचे सगळे बरे मागपी आसा ते संपूर्ण फोंडाभर सगळे कडेन तांच्यांनी प्रचार केलो प्रसार केलो व्यक्तिगती गाठी भेटी घेतल्यो मिटिंग्स घेतल्यो कोपरा बैठकी घेतल्यो सभा घेतल्यो आणि पदयात्रा केल्यो सगळें केलें आणि अचानक हो निर्णय आयलो ते आमच्या हातान कांय ना तें इलेक्शन कमिशन जें आसा तें इलेक्शन कमिशन हाजे नंतर ताजेर निर्णय कितें घेता ताजेर सगळें अवलंबून आसा आतां पर्यंत कांय नोटिफिकेशन आयलें ना इलेक्शन कमिशनाची ऑर्डरी आमचे कडेन कोणा कडेन पावली ना पण ह्या हितून बरें कौतुकूय दिसता मुद्दामून की रितेश नायक हाणें आनी बाकीचे कार्यकर्त्यांनी ज्या तरेन सगळो प्रचार प्रवास करून एक उर्बा हाडिल्ली ताका एक खंय तरी मातसो आयज आमकां गॅप पडला अनेक लोक ह्या संदर्भांतल्यान वेगवेगळे विशय करपाचो प्रयत्न करताची बी तातूंत काँग्रेसच्या प्रदेश अध्यक्षाचे स्टेटमेंट हांव मुद्दम आतां हातून पळयतालो तांकां जाय जाल्यार तेय इंटरव्हीन करपाक शकताले आणि बाकीचेय कितें करपाक कोणें कांयच करूं ना पण अशेंच आसतना भारतीय जनता पार्टीचें नांव पिड्ड्यार करपाचो आनी लोकां मदीं संभ्रम निर्माण करपाचो जो वातावरण तयार करता तो खरें म्हणल्यार तो निशेधार्थ आसा आयच्या हातून भितर आमी सगळे फोंडेच्या संपूर्ण जनतेच्या बरोबर आनी त्याच बरोबर विकासामुख अशें जें आश्वासन दोतोर प्रमोद सावंत दिलां तांचे बरोबर आसा रितेश नायकाच्या बरोबर आसा जें कितें आसा तें उदरगतीचें कितें आसा तें मुख्यमंत्र्यान ते सांगतलेच आतां त्या संदर्भांतल्यान तांच्या निर्णयाचेर आमी सगळो पक्ष आसा तो सहमत आसा आनी फुडें वतलो.